the man sing, only the man. सगळे मी हात उबारले आणि म्हणया सगळे पयणे म्हणया Praise the Lord. Praise the Lord. Yesterday we were studying about going through the process of change and transformation. ब्रदर मातशें सुरवात करचे आदी जी कोण नवी पयलेच पावटी येयल्यान ती उबी रावतात फर्स्ट टायम जी कोण येयल्यान ती थँक्यू जीसस Wow. Thank you, Jesus. आर्गां तुका जेजू So we have been studying on grace and faith. आमी शिकताले देवाचे कृपे बद्दल आनी भावार्था बद्दल. And many a times in our lives we believe that we got to do something to make God move on our behalf. Yeah. आमकां जायते पावटी दिसता की आमी कितेंय तरी करूंक जाय आमी देवाक मानवलोली जाल्यारूच देव आमकां दितलो अशें आमकां दिसता. Even I used to believe that my faith moves God. म्हाका एक पावटी दिसतालें की म्हजो भावार्थ देवाक म्हजेशी हाडटा. And because I believed, I even preached, my faith moves God. आनी म्हाका अशें दिसतालें एक पावटी ताका लागून हांवें सगल्यांक परगट केल्लें रितीराक लेगीत म्हणटा म्हजो भावार्थ तो देवाक ताच्या जाग्या वयल्यान हालोवन म्हाका म्हजेशी हाडटा. But as I began to study God's word, I began to understand my faith doesn't move God, but my faith moves mountains. पूण जसो हांव अदीक आनी अदीक खोलायेन देवाचें उतर शिकतालो सजमतालो म्हाका कळोन आयलें की म्हज्या भावार्था उदेशी देव हालोना आनी म्हजेशी येयना पूण म्हज्या भावार्था उदेशी म्हजे दोंगर हालतात. That's why he said, if you have faith, you can move mountains. ताकाच लागून देवाच्या उतरांत अशें वता जेजू म्हणटा की तुका तर सासवाच्या कोणी येतलो भावार्थ आसत तुज्यान ह्या दोंगराक मोडोंक जाता हांगासरलो उठ आनी दर्यांत पड. And that is why many a times many people believe that I have to do something for God to respond to me and do something for me. आनी असली चुकीची सोजमणी आपणाकूय आसली आनी जायत्या जाणांक आमकां आसता आनी ताका लागून आमकां दिसता आमच्या भावार्था उद्देशी आमच्यांनी देवाक हालोवंक जाता म्हूण. पत्तून पत्तून देवाचें उतर व्हडल्यान म्हणप तें पत्तून पत्तून आयकप आनी काळजान तें बाळगून दवरप म्हणजे बायहाट करप देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो चड गरजेचें म्हूण हांव सांगत आसता. And many people listening to what he has said has even memorized. आनी जायतीं जाणां तें हांवें सांगलां त्या प्रमाणे ती बायहाट करून केल्यान. And when he has been saying and you have been memorizing, there comes a thought in your mind, now that I am confessing the word of God, because of my confessing the word of God, my God is going to move on my behalf and things are going to change on my behalf. आनी अशी सोजमणी जाता की हांव आतां देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो बायहाट जाणा एका किरा भाशेन हांव देवाचें उतर जाणा म्हणटकूच आतां देव म्हजेशी येवन म्हजें जिवीत बदलतलो अशें दिसता. So when I am confessing the word of God day and night, I believe that now God is going to respond and he is going to give me the victory. आनी हांव आतां देवाचें उतर जाणा म्हणटकूच आतां म्हाका देव येतलो आनी म्हाका जैतिवंत करतलो. Or if I pay my tithes, then God will give me what
He has promised me. ओ थोड्यांक कसली सोजमणी आसता की जरूय हांवें म्हजो 10वो वांटो गिरेस्तकायेचो वो म्हज्या पागाराचो तर देवाक दीत जाल्यार देव आतां म्हजेशी येतलो आनी म्हाका जैतिवंत कोत्तलो. Or if I pray to God, then God will give me what I need. वो जरूय तर हांव देवाशी मागत रावत कोण म्हणटा देराचेर देवाच्या मारीत राव आनी देव तुका उगडटलो वो मेवतलें. Come on, don't we have all these thinking? You अशें know, आसा when I was in Bombay, I met a young man. I just came from Bombay and I met a young man. आपूण मुंबयसान येता तेन्ना एकलो तरणाटो भुरगो मेवलो म्हणटा आपल्याक And he was listening to a preacher preaching. आनी तो एक देवाच्या मुणयाराक आयकतालो And the परगट preacher करता. kept saying from the book of Malachi that you have been robbing God, you have robbed God, you have robbed God, you have robbed God by not paying your tithes. आनी आदल्या कोरारांत मालाकीच्या पुस्तकार अशें मेवता प्रवादी मालाकी अशें म्हणटा तूं चोर कित्याक तूं चोत्ता जें कितें देवाचें आसा तें तूं देवाक दिना 10वो वांटो देवाक दिना आनी तूं चोत्ता देवाचें तेका लागून तूं चोर. So this man could not sleep that night. He went to sleep that he is a robber. आनी हे भाशेन हो देवाचो मनीस परगट कोत्तालो आनी हो तरणाटो भाव म्हणटा आपूण आयकतालो आनी त्या दिसा म्हणटा जेन्ना रेतीर काबार जायन जेन्ना तो घरा No, गेलो he was watching on the TV. तो टीव्हीचेर पळयतालो आनी जेन्ना मागीर रातचो न्हिदोंक गेल्लो तो म्हणटा तो न्हीद पडोना जाली कित्याक ताका पत्तून दिसतालें तो चोर ताणें दिवंक ना देवाक कितें दिवंक जाय He तें. was in financial crisis. खऱ्यांनी तेज्या जिवितांत तो गरीबसाणेंत सांपडलेलो आसलो. So he went to the bank and took a loan to pay his tithes. तर हें आयकोन ताणें बँकांत गेलो आनी ताणें बँकाचो लोन काडलो आनी ताका आपलो 10वो वांटो दिवपाक म्हूण ताणें लोन काडलो. He began to total all those years he did not pay, took a loan to pay the tithes. इतलीं वर्सां ताणें 10वो वांटो दिवंक नासलो तें ताका खावंक लागलें ह्या देवाच्या मुणयाराचें आयकोन आनी ताणें लोन काडलो सगळें टोटल करून आनी ताचें 10वो वांटो दिवपाक तयार जालो. You mean to say God will answer your prayer if you give him money? कितें दिसता आमकां देव आमकां देवाक पयशे दिले म्हणटकूच देव आमची मागणी कान उदकें कोत्तलो? Come on. God wants you to pay your tithes out of love and not by force. देवाक जाय आमी आमचेशी कितें आसा तें देवाक दिल्लें मोगाक देवाचो मोग कोत्ता म्हूण न्हय कोण फोर्सार कोत्ता म्हूण. Hallelujah. So please understand that God does not move because you did this and this and this, but God's word says to us that God who has given us the grace, he says, I have already moved on your behalf before you could do one thing for me. तर बरे भाशेन सजमोया देवाचो मोग कसलो तो देव म्हणटा तुवें एक कितेंय बरें करचे आदीं हांव तुजे पासत सगळें बरें करून दवरलेलें आसा हांवें तुजे पासत तयार करून दवरलेलें आसा तुवें एक बरी करणी करचे आदीं. You know, in other words, it is like God saying to you, I have given you my checkbook of heaven and put my signature there. You fill what you want and it is yours. That's what is called grace. हालेलुया. Please understand the difference. एके भाशेन म्हणटा देवान आपलो चॅकबूक आमच्या हातीन दिल्लो आसा सायन मारून तुका कितें जाय तें पुरोय आनी तुका जाय तें काड म्हूण एके भाशेन What असलें we are चिंतप. thinking is, my faith makes God open his checkbook and now issue a check on my behalf because I did this and I did this and I did this, which is absolutely wrong. According to God's word, he has already issued the checkbook, which is a blank checkbook. But when I operate by faith, my faith fills the check and takes what is deposited in the account. Please understand the difference. म्हाका आमकां आमची सजमणी Just explain to them as long as you want, but please explain to them correctly. आमची सजमणी अशी आसता की आमी कितेंय बरें केल्यार म्हणजे आमी आमचो 10वो वांटो दिल्यार वो आमी कसली बरी करणी उपास केल्यार वो आमी मागणें करीत रावल्यार देवाच्या दाराचेर मारीत रावल्यार देव आमकां दार उगडटलो वो देव दितलो अशें आमकां सजमणी आसा ती चुकीची सजमणी म्हणटा. According to the grace of God, he has already given us the checkbook. देवाचे कृपे प्रमाणे
जे पवित्र पुस्तकान देवान कितें केलां तें कळटा म्हूण तेजे प्रमाणे म्हणटा देवान आपलेशीं कितें आसा तितलें आमचेशीं दिल्लें आसा एक चॅक बुका भाशेन म्हणटा It is already signed. आमी बरें करतकच तो म्हणना मागीर ओके आतां एक चॅक दिता तुका मागीर दुसरें बरें करतकच दुसरी चॅक दिता तुका अशें तो म्हणना तो आदी फुडेंच तुका चॅक बूक दिता. Are you understanding? Now, what is my faith doing? My faith is just filling in the check, all those things that He has promised. I respond to it and I receive. तर हांव कितें करता तो चॅक बूक देवाचो राजा म्हज्या राजांचो राजा म्हजो देव तो ताचो चॅक बूक घेवन स्वत मानता आनी भावार्थान खऱ्यांनीच देवान दिलां तें बुरयता आनी हें करता बेश्टो तो बूक हांव घेवन कोणशाक मारिना आमी बायबल बीन ऑल्तरेचेर दवरतात उशा पोंदाक घालतात ते भाशेन भावार्थ म्हणल्यार तो चॅक बूक घेवप जो देवान दिल्लो आहा आनी तेचेर भावार्थान बरोवप तुका कितें कितें जाय तें आनी मेवलें म्हूण सजमप देवान तें दिलें म्हूण सजमप. Are you there? You know, I used to believe that my action will make God pleased with my action and then He will bless me. But from the time I began to understand grace, I began to realize God loves me unconditionally and He already has blessed me. But my obedience makes me receive of what God has already blessed me. हांवें कितेंय एक बरें केल्यार मागीर देव रिलीज करतलो कितेंय बरें म्हाका अशें आपूण चिंततालो आनी हांव अशें आपूण शिकयतालो पूण आतां जेन्ना आपणाची अदीक खोलायेन देवाचो मोग म्हाका सजमता तेन्ना म्हणटा म्हाका कळोन येता देव म्हजे बरें करनेक रावोंक ना देवान आदी फुडेंच बरें करून आपणाच्या मुखार आपल्या हातींत आपल्या जिवितांत घातलेलें आसा पूण तें भावार्थान हांवें स्वत मानून तें घेवंक जाय म्हणटा. Let me give you an example. Let me give you an example. On the day of Pentecost, the Holy Spirit came on the disciples, right? पवित्र आत्म्याच्या फेस्ता दिसा शिसांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. Correct? Hello, is it right? Okay, before that, were they in fear? पवित्र आत्मो शिसांचेर येवचे आदीं ते भिरांतेन भरोन आसले वो ना. But the moment they received the Holy Spirit, did Peter go out and open his mouth and speak the gospel? पूण जेन्ना पवित्र आत्मो येयलो शिसांचेर तेन्ना पेद्रू भायर सरोन भिरांत नासतना गेलो आनी परगटलो जेजू क्रिस्ताक ताणें वय वो ना. Now, did he go to some place for training? तेज्या उपरांत पवित्र आत्मो येयल्या उपरांत तो हूंय तरी जॉयन जालो देवाचें उतर शिकपाक ओ जेजून कितें शिकयलोलें तें सोदपाक. But he believed and he exercised his faith to what he received. पूण ताणें स्वत मानलें आनी गेलो पवित्र आत्मो येयलो म्हूण स्वत मानलें आनी आपूण देवाचे पदवेन बोल्ला म्हूण तो भायर सरोन गेलो आनी परगट केलो जेजूक. How many people were touched? कितल्या जाणांक बरेपण मेवलें? The Bible says 3,000 people. पवित्र पुस्तकार मेवता 3,000 लोक टच जालो. Praise the Lord. देवा जेजूक मानून घेतलो. Now that same Peter and John now goes to the temple. आतां तोच पेद्रू आनी तोच जुवांव देव टेंपलांत वेताले. Now he sees a man who is crippled. तो पळयता एक पांगडो बसून आसा तो गेटीचेर. Did he ask God, give me more power? सो आतां तो थिंगा तेका पळयता आनी मागता दुनिया म्हाका अदीक तुजे पदवेन भर म्हूण गेटीचेर रावन. Come on. What is he believing? कितें तो स्वत मानता? He is believing what Jesus had said. The day the Holy Spirit will come upon you, He will be with you, He will be in you forever. He will never depart from you. तर तो कितें स्वत मानता? आतां हो एकलो मनीस तेका बरो करपाक म्हाका पोत्तून देवाक आपोवचो पडटलो म्हाका पदवेन भर पडचो म्हणून सांगचें पडटलें. वो तो कितें स्वत मानता? तो स्वत मानता जो पवित्र आत्मो म्हाका त्या दिसा मेवलोलो तो पवित्र आत्मो म्हजेशी रावता तो म्हाका सांडिना सांडून वचोंक ना न्हूय म्हूण वेचोना सासणाच्या सासणाक मोरो पासून तो म्हजेशी आसतलो म्हूण तो स्वत मानता. Question. Did Jesus say when the Spirit of truth will come, He will be in you forever? जेजून अशें पयलें सांगलेलें तांकां हांव तो पवित्र आत्मो तुमकां धाडटा तो तुमचे सांगाता सदांकाल आसतलो म्हूण जेजून सांगलेलें वय वो ना? Or He will be for 6 days and one day will be a holiday for the Holy Spirit?
ओ तो 6 दीस तुजेशी रावतलो, 7व्या दिसा तो सुटी घेतलो आनी परतून मंडे येतलो. Did he say? Now, the Holy Spirit who was given to them is because of the grace of God. पवित्र आत्मो कित्याक लागून तांकां दिलोलो? देवान आपल्या मोगाक पासत देवा आपली कृपा कशी तांकां दिलोलो. Now, how did they respond? ती कृपा तांणी कशी मानून घेतली? They responded by faith. तेणी भावार्थान ती कृपा आपल्या भितर दिसती पडना पूण जरूर आसा म्हूण ती मानून घेतली. And that is why when they met that crippled man, you will see they did not ask God to heal that man, but they believed that what God had given them, they began to use that power which is in them, and that's why they said, in the name of Jesus, rise up and walk. Hallelujah. Hallelujah. Are you understanding the difference? ताकाच लागून तांणी जेन्ना तेका पांगड्याक पळयलो गेटीच्या मुखार, तांणी देवाक उलो मारून अदीक पदवेन भर तेका बरो करूंक म्हूण तेणी मागोंक ना, पूण तांणी म्हटलें जेजूच्या नांवान उठ आनी चलोंक लाग. कित्याक कितें स्वत मानलें तेणी? तेंचे भितर आसा म्हूण जेजू. हालेलुया. तेंचे भितर आसा म्हूण ओतमो वचोंक ना, ताचे पासत परतून मागोन घेवपाची गरज ना. उठ आनी चलोंक लाग जेजूच्या Listen, नांवान. listen. If everyone seated here is going to believe this truth, then this place will be too small for us. जरूय तर हें कितें शिसांनी केलें, पेद्रून आनी जुआवान सोत मारलें आनी केलें जेजूच्या नांवान उठ आनी चलोंक लाग, हें तर आमी चिंतून आमी तर आमच्या जिवितांत करूंक लागलीं सोत मानून. पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा. कोणूय मेवलो जाल्यार ताका सांगप जेजूच्या नांवान तूं बरो जालो, जेजूच्या नांवान उठ आनी चल, जाल्यार म्हणटा हो जागो पावचो ना आमकां हिंगा बसोन देवाक आर्गां आनी वाखाणी दिवपाक. Because so many people will come to listen to God's word. कित्याक जायतीं जाणां येतेलीं जेजूची खबर आयकपाक, कित्याक तो जिवीत दिता. Hello, are you there? But you know what we believe? I have to fast, I have to pray more and more, then God will give me more and more power, and when God will give me more and more power, then I can go, and then I can go and share my testimony, then I can share the word of God, then I can share what I've learned, and then God will heal them. God's word doesn't say that. God's word says He has given to everybody the same grace. But how much are you ready to believe and go and touch somebody's life? That person's life will be changed because of God's grace, and because you believed in that God's grace and you responded to God's grace, those people will be blessed. हालेलुया. तर जेन्ना आमी पेद्रूच्या आनी जुआवांचें जिवीत पळयतात, एकूच पावटी पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो. तेणी जेजूची उतरांचो उगडास केलो. जेजून सांगलां पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां सोडचो ना, सांडचो ना, तो तुमच्या सांगाता सदांकाळ आसतलो. तें मानून घेतलें आनी तेच प्रमाणे ते वेता थंय पवित्र आत्मो भितर आसा, जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण ते वयताले आनी लोकांक बरें कोत्ताले. हालेलुया. मागो नासले. पूण आमी कसलीं चिंतनां घेवन आहात? जितले पावटी आमी कोणाकूय वचोंक बरें करूंक भायर सरता, आमकां दिसता आतां परतून मागण्यांक बसचें पडटलें, मागणें करचें पडटलें आनी मागीर देव खुशाल जातलो आनी मागीर ताका मनशाक बरो करतलो म्हूण. Can you see that young baby sitting on the top? वयर एकलें बाय आसा तें तुमी पळयतात? Okay. When I met her, I asked her, tell me what's happening. भाव जेन्ना ताका मेवलो तेन्ना ताका विचारलें, सांग म्हाका कितें कोत्ता तूं? Because there are so many testimonies that are happening in their life. कित्याक तेंच्या जिवितांत जायतीं मिलाग्री अजापां जातात. So they said a small baby, by mistake, ate own shit. Because a small infant, by mistake, the shit went in the mouth, and that caused infection, and that caused a problem in the lungs. And the baby was so serious that the doctor said, we can hardly find the heartbeat, not her baby, somebody, a relative, we can hardly find the heartbeat, and nothing can be done. The baby is sinking. आनी हे भाशेन म्हणटा तें सांगतालें की एक धाकटेंशें भुरगें चुकोन तेजो आपल्याचोच घू म्हणटा तेका तेणें आपल्या त्या भुरग्याच्या तोंडांत पडलो आनी तेका इन्फेक्शन जालें आनी दोतोर अशें वेल्यार म्हणटा दोतोर सांगूंक लागले त्या भुरग्याच्या काळजाचो बीट मेवना, भुरगें दिसान दीस बिगडटा And there's no chance. आनी सोयेक ना जिवो उरपाचो. Praise the Lord.
Now, she and the group of the team members went to that hospital and began to teach them the word of God and said, God has given us the grace. तर ती आणि तिसऱ्या भावाक भयणा बरोबर म्हणटा गेली तेंचेशी गेले आनी तांकां शिकोवंक लागले देवान आपले कृपेन आपल्या मोगान कितें करून दवरलेलें आसा तें He has given us the grace. देवान दिल्ली आसा आमकां कृपा He has given us the power and authority. देवान दिल्ली आसा आमकां पदवी आनी अधिकार Instead of you crying and saying, God, please heal my baby, let's use the authority and cast this infection out. आनी तूं तांकां सांगूंक लागली की लॉर्डॉन देवाची बरें कर म्हूण मागपाचें सांडून कितें म्हणटा अधिकार घेयात जो जेजून दिल्लो आसा पदवी घेयात आनी दुयेंसाचेर हुकूम अधिकार घालात And let's pray. Jesus said, when you lay hands on the sick, they shall recover. आनी जेजून म्हणलोलें आसा की जी कोण दुयेंतांचेर हात दवरतली दुयेंत बरी जातली Now the parents can say, listen, but we are not anointed. पूण माय पायच्यान म्हणोंक जाता पळय तुमी मागण्याची म्हणजे आमी देवाचे मागणेन नात The moment you believe in Jesus and in His Word, the anointing of the Holy Spirit is on you. हालेलुया The moment you have made Jesus the Lord of your life, the anointing is on you. ज्या दिसा आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता जेजूचे जिवीत स्वत मानता जेजूक आमी आमचो सोबी आनी धोनी म्हूण मानून घेता पवित्र आत्मो आमचे भितर येता आनी देवाची मागणी आमचेर आसता Thank God the Bible doesn't say when you believe in Jesus for 10 years and then you lay your hands on the sick, they shall recover. He says you believe right now and that same anointing comes on everybody the same. There's no difference. There is no partiality in God's kingdom. It's the same. The problem is in our believing. पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें खंयच मेवना म्हणटा थंय जेजून म्हणलां तुमी म्हजेर भावार्थ दवरात तेन्ना पवित्र आत्मो येतलो आनी 10 वर्सां उपरांत म्हजेशी सारल्या उपरांत म्हजें उतर शिकल्या उपरांत मागीर तुज्यान हात दवरूंक जाता अशें म्हणोंक ना आनी मागीर दुयेंत बरी जातली म्हूण म्हणोंक ना So they began to teach the parents. आनी ती हे भाशेन तेज्या आवय बापायक शिकोवंक लागली Praise be to God, the parents began to lay hands continuously and pray over the baby and thanking God, believing in faith that God, you said it, we believe it, and we are going to praise you and thank you. जें कितें तेणी सांगलें ती आवय बापायनी स्वत मानलें मानून घेतलें आनी दिसान दिसान परतून ती भुरग्याचेर हात दवरून जेजूच्या नांवान म्हणटाली हात दवरल्यार जेजू ताका पिकोवणी मेवली म्हूण स्वत मानताली Grace and peace is multiplied. देवाची कृपा आनी देवाची शांती अदीक आनी अदीक वाडटा Through the knowledge of God. देवाचे वळखेन What did they go and do? कितें केलें तेणी Only went and gave them the knowledge of God. फकत वचोन देवाची वळख तांकां दिली Only went and showed them the checkbook which is already there, where God has given it to us in His Word. तांकां तेंचेशी आसलो चॅकबूक तो तेणी तांकां दाखयलो तुमचेशी आसा मगो चॅकबूक मारात बरयात पेकोवणी मेवली म्हूण Hallelujah. And the mother and father began to do it day and night. आनी आवय बापूय त्या भुरग्याचो दीस आनी रात ते स्वत मानूंक लागलीं Within 24 hours, the baby was out of danger. Now the baby has come home. Hallelujah. 24 वरां भितर तें भुरगें साल्वार जालें आनी आतां घरा आसा I want to share this testimony. It will bless all you mothers and fathers. हांव तुमकां एक गवायकी सांगता जी तुमकां सगल्या आवय बापायंक बेसांवांनी बसतली I was in Dubai this time, आपूण दुबाय आसलोलो हे पावटी and after the meeting we had to visit somebody's house. आनी मिटींग जाल्या उपरांत कोणागेर तरी विजीट करूंक गेलो So when I entered the house, I saw that the baby was crying and crying and crying and crying and not stopping from crying. स्मॉल बेबी Yeah, but going to school. इस्कॉलाक वचपाचें भुरगें Might be in standard 3. तिसरेक बीन आसता आसलोलें म्हणटा भुरगें तें भुरगें म्हणटा आपूण जेन्ना भितर सरलो तेन्ना रडटालें आनी रडटालें थांबोन आसलें And the mother is trying her best, but the baby is still crying. आनी माय ताका थांबोवंक सोदता पूण तें भुरगें थांबोना And the baby has got a lot of fear to sleep at night. आनी भुरग्याक भिरांत दिसता रातची न्हिदोंक So we were just watching. तर आपूण पळयतालो And when the mother somehow managed to put her to sleep, आनी जेन्ना मायन ताका भुरग्याक एटलास न्हिदोंक घातलें then I asked the mother, if you don't mind, can I ask you a question? Does your baby do this every night?
आनी भावान मागीर तेजे मांयक विचारलें भुरग्याचे तें भुरगें अशेंच कोत्ता सदांच. And she said, yes, she has been doing this by birth, from the time of birth. आनी मांय म्हणोंक लागली वय जल्माक सान तें अशेंच कोत्ता. She's always sorrowful, दुखेस्त कशें म्हजें भुरगें, always crying, सदांच रडटा, always wants to stick to me, सदांच चिटकोन रावंक सोदता आपल्याक, always in pain. सदांच दुख्खीन सांपडलेलें आसा. I said, are you ready to do something that I will ask you to do? हांव तुका कितें तरी करूंक सांगता, तूं करूंक तयार आसा? And before you do, let me ask you one more question, if you don't mind. आनी चे पयलीं हांव तुका एक प्रश्न विचारता. It's going to be a little personal. तो तुजो खासगी प्रश्न विचारता हांव तुका. She said, no problem. ते म्हणोंक लागलें कांय परवा ना. And I asked her, when this baby was in your womb, those 9 months, what was your condition? Did you go through some depressing moments, some troubled moments? And were you also crying? And were you also in fear? And she said, all the 9 months I was going through trouble and I was crying all the time. I even wanted to give up my life. I asked her, and she said, all those 9 months, I was in depression, I was going through terrible troubles, and I was crying, and I was feeling lonely, nobody is loving me, and I was rejected, and I was going into bitterness, and I even wanted to give up my life. भुरग्याक पोटांत आसतना म्हणटा तें सांगूंक लागलें की आपूण एकसुरेपण भोगतालेशें, आपल्याक भिरांत दिसताली, आपूण चिंतनाच्या बारान चेपलोलें आनी आपल्याक जीव दिनशें दिसतालें जायते फावटी म्हूण. And I said, you know what? God created us in His likeness and image, and He planted this baby in your womb. But because this baby was connected to you, every emotion of yours was passed into the baby, and the baby has developed in pain and sorrow. आनी भाव तिका सांगूंक लागलो देवान आमकां जोण एकल्याक आपल्या तरेचे रचल्यात, आपल्या भाशेन ओतमें बरें ओतमें रचल्यात, पूण तूं देवाचें उतर नको जायन तुजो स्वभावूच तुवें भिरांतेचो केलो, एकसूरपणाचो केलो, जीव दिवपाचो केलो, म्हणटकूच जें कितें तुजें जें आसलें तें तुज्या भुरग्यान ओडलें. Hallelujah. And she was very sad, and she said, that means my baby has already got damaged. आनी तें खंती बरीच जालें आनी म्हणोंक लागलें तशें जाल्यार म्हज्या भुरग्याक खूब मार लागला आसतलो. I said, but there is a good news. पूण ब्रदरान ताका सांगलें वय मार लागला आसतलो पूण एक बरी खबर आसा तुका. Grace of God says, Jesus is the same yesterday, today, and forever. आनी ब्रदरान ताका सांगलें जेजू जावन आसा तोच, सदां काल तोच, आदीं तोच, तेच भाशेन वावुरता, आयजूय तेच भाशेन वावुरता आनी सदां काल तेच भाशेन वावुरतलो. And this is the grace of God. आनी ही जावन आसा देवाची कृपा.